आमी सारके पेड्यां जंक्शन जे आसा आमचे मौत का कुआ म्हणटात ते जाग्याचेर आमी मातशे फुडें येयशी जाल्यार हांगा नॅशनल हायवे गव्हर्मेंट ऑफ गोवा नॅशनल हायवे 66 हे रोडाचेर आमी आसा। येता आसतना झप करून आमचे जे भुरगे जे हांगा सचिन किडलेकर बी तेंच्यांनी हांगा माती घालता आसतना पयले शकर बी आहा तेंच्यांनी ताका नोटीस केले की हांगा रस्त्याच्या कुशीक कोण तरी माती घालता। पूण माती कितें लागून घालता आतां लोकांक कितें जाला जागो मातसो खाली दिसलो काय ना थंयसर आपले स्ट्रक्चर उबे केले आनी धंदो केलो। मागीर मुन्सिपालिटी कितें करता मुन्सिपालिटी तांकां नोटीस काडटा। आतां एक म्हत्वाचो भाग म्हणजे हांगा माती घालपाक कोणी तरी डायरेक्शन कोणाक तरी दिला आसतलें म्हूण ताका लागून जो कोण माती घालणारो ट्रक जो आसा तेजेर मातशी कारवाई जावपाक जाय। कित्याक लागून खंयचो ट्रक कितें करता आयज काल कोणी जागो खाली दिसलो काय ना तो माती घालता आनी आपलें काम केलें आनी आपलें भाडें मारता भाडपटाक लागून कोण करता। पूण त्या ट्रकवाल्यांक सुद्दां विचार करपाक जाय कोणाच्या जाग्यार आपूण माती घालता ती। पूण सायडीक पळयत जाल्यार ह्या घराच्या कुशीक थंय CC कॅमेरा ऑलरेडी आसा तेजेर आमी फाल्यां सकाळीं ताका आमी ट्रेस करूं शकता कोणी माती घातलेलो कोण येवन बसता थंयसरलो। पूण हांव सरकारा कडेन किंवा मुन्सिपालिटी वो वॉर्ड मेंबर जो आसा ताका हांव रिक्वेस्ट करता की हो रस्तो सर्वीस रोड जो येयलेलो आसा आमचो रोजन डिमोलाच्या फाटल्यान सारको रस्तो स्ट्रेट गेलोलो आसा न्हू हे जर आमी हे मोडून उडयत न्हू हे हांगा जर क्लियर करीत जाल्यार हो रस्तो मातसो रूंद जातलो। रस्तो रूंद जालो काय ना हांगाले जे लोक आसा न्हू तांकां गाडी हांगाली स्मूथली वयतली। म्हणून आमचें म्हणणें कितें आसा की हे जे उरलेले हे जे स्ट्रक्चर जे आसा न्हू कदाचित उरला आसतले PWDन काडलेले नासतले पूण PWDक हांव रिक्वेस्ट करता किंवा मुन्सिपालिटीक रिक्वेस्ट करता हे बेगीतले म्हणून मोडून काडपाचे आनी मुन्सिपालिटी कडेन मागता की हे स्ट्रक्चर जे आसा मोडपाचें आनी रस्तो बरो करून दिवपाचें एक रिक्वेस्ट करता। कित्याक लागून आयज खंय तरी म्हापशान एक जागृती जाल्लेली आसा। जे चॅनल जे आसा तुमचे आमचे समोर जे चॅनल आहा म्हापशाचे स्पेशल शकर बाब नायक जो आसा आयज जागृती करता खंय कितें दिसलें सरळ वयता आनी सांगता बरी गोश्ट आसा कोण तरी जागृती करता म्हापशेकारांक आनी बरें काम करून दिता हांव तेजें अभिनंदन करता। कित्याक लागून आयज कोण तरी आसा म्हणून कोण तरी मातसो आयज ते जाग्याचेर पडटा आनी नगरपालिकेक आयज चेअरपर्सन जी आसा आनी हांगाल्ले स्थानीक वॉर्ड मेंबर आहा ताका हांव रिक्वेस्ट करता हांगाल्ले मातशें तूं स्ट्रक्चर आहा ते बेगीतले बेगीन खाली कर आनी हांव रस्तो सुरळीत करून दिवंक मागता। देव बरें करूं। आतां हांव म्हापसा आहा म्हापसा म्हणजे आमच्या पेड्यान आसा जंक्शन मेन जंक्शन आहा पळय थंयसर आसा पेड्यान आमचे राष्ट्रीय हें आहा पळय देवूळ आहा पळय थंयसर आनी मेन आमचे जंक्शन ते व्हडलें डेंजरस जंक्शन आहा पळय थंय उबे आहा आनी थंयच्यान सर्वीस रोड गेला त्या रोडाक आमी आतां हांव थंय उबो आसा आनी हांव शेखर युट्यूबाच्या चॅनलांच्यान सांगचें म्हणल्यार कित्याक हांव आतां व्हिडियो करूंक गेलो की हांगा पयलीं 2-1 वर्सां जालीं हांगा पयलीं हांगा म्हाका 2-1 वर्सां न्ही 2-1 वर्सां जालीं काडल्यार हांगासर तो हांगा जो स्क्रॅप हड्डो आसलो पयलो हो रस्तो बायपास हो रस्तो व्हडलो करच्या पयलीं हांगा जो स्क्रॅप हड्डो आसलो आनी हांव आतां उबो आसा पळय थंयसर त्या सायडीक सकयल्यान स्क्रॅप हड्डो आसलो तो फुडें पर्यंत तेंच्यो स्क्रॅप आसलो थंय एंट्रन्साक थंयच्यान गाडयो लायताले आनी थंयच्यान ते भितर घेताले आनी हांगा पर्यंत ते हाडून गाडयो लायताले आमी पळयलां आमी हांगा पेड्यान खेळोंक बी येताले पळय तेन्ना हांगा हें आसलो स्क्रॅप हड्डो आनी तो स्क्रॅप हड्डो हांगासर रोड वायंडींग केला तेन्ना तो स्क्रॅप हड्डो काडलेलो तांकां शिफ्टींग दिला काय कितें तें आमकां खबर ना शिफ्टींग दिला पण हो आतां जागो हांगासर 2-3 वर्सां जालीं हांगासर पडीक आसा तो पडीक आनी हेजो ओनर कोण आहा तो आमकांय खबर ना की बाबा गव्हर्मेंटाक लागता की हेका आनीक कोण प्रायवेट ओनर आसा जाल्यार आनी आतां कितें जालां की आमी आतां जस्ट आमकां कोण हांगासर सांगलें म्हणून आमी येयले शेखर बाब हांव येयलो आनी आमचे एकटे 2 जाण आहात आनी हांगा पळयता जाल्यार कोण हांगा हे शेखर बाबाक हांगा कोण माती फिलींग करता त्या जाग्यान माती फिलींग करून हांगासर कितें करता तें आमी नको पण हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की बाबा हे तूं कोण फिलींग करता पळय तेन्ना हांगासलो कोण कावन्सिलर आसा म्हण आनी कोण समज पंच लागता जाल्यार म्हाका दिसता मुन्सिपालिटीत लागता जाल्यार कावन्सिलरान हांगा इमिजिएट येवन दखल घेवंक जाय की बाबा ही कोण हांगा फिलींग करता ते कित्याक आमकां खबर ना की ओनर फिलींग करता काय गव्हर्मेंट करता काय मुन्सिपालिटी करता काय आनी कित्याक लागून ते तेन्ना म्हाज्या हितून जाल्यार हांव सांगता की कावन्सिलरान हांगा इमिजिएट विजीट दिवंक जाय आनी पळोवंक जाय की बाबा हो कोण फिलींग करता आनी कोण कित्याक लागून करता तो फाल्यां सकाळीं हांगासर स्टॉल उबे जालेकूच जशें आतां गव्हर्मेंटान सांगलां हेतून आमच्या गव्हर्मेंटान आनी तेंच्यांनी आतां आमचे कोर्टानूय सांगलां की हायवेच्या सायडीक
ह्या शॉपा बिपा तसली कांय दिवपाची ना म्हणून की बॅन केला इल्लिगल सारकें म्हणून. पण आतां ही हांगासर हो सर्वीस रोड आतां कोण कितें करता तें आमकां कांय खबर ना. पण हांव म्हणटा कितें तुमी आतां मुन्सिपाल्टी आसा, कावन्सिलर आसा, मेन म्हणटा ते कावन्सिलर, तेणें हांगा खरी येवन विजीट दिवंक जाय की फाल्यां सकाळीं स्टॉल बांदले कूत, तेणें शेटरां घातली कूत, लायट घेतली कूत, मागीर तुमी येवंक नाका तेजें मोडपाक. म्हाजो असो प्रश्न, कित्याक तेंच्यांनी कोणें आसता पळय तो डिस्पेस केल्लो आसता, लाखांनी पयशे मोडलेलो, तेज्या पयलींच तुमी येवन हांगासर तो खळी खुदळ मारच्या पयलींच तुमी येवन हांगासर तेजे दखल घेवंक जाय आनी हो कितें आसा पळय कोण कितें करता पळय ताका तुमी स्टे हाडूंक जाय आनी बंद उडोवंक जाय. कित्याक सांग फाल्यां सकाळीं मागीर भानगडी नाका त्यो अशें आमचे आतां बारीक पयशे जागे खंय पेंटींग आसान पळय अशें उरलेला, आख्खे भायल्या लोकांनी येवन हांगासर तेजेर बसतान केल्या आनी आमचे गोंयकार आसा पळय ते कितें करपाक फाटीं फुडें जातात. कित्याक की हे बाकीचे आहात पळय ते आमकां सोमतेच बडी मारतात आनी हे लोक कितें करतात पळय तांकां दिसना, तांकां ते म्हाका दिसता काळोख येता दोळ्यार काय कांय समजना कित्याक ते. तेन्ना हांव तांकां मेन म्हणटा ते हांव मुन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट करता आनी कावन्सिलर हांगासले कोण हांव नको कोण आसा ते हांगा कोणाक लागता ते तेणें हांगा इमिजिएट येवन पळोवपाचें आनी हें कितें आहा तें स्टॉप करचें. थँक्यू. म्हजें नांव अभिजीत शिंदे. आतां आमी आसा पेड्यान वयता जें जंक्शन आसा पळय हायवे त्या जाग्यार आसा. हांगासर माती कोणी तरी डंप केल्ली आसा. आमी ल्हान आसतना पयलीं की हांगा एक स्क्रॅप यार्ड आसलेलो पयलीं, तेज्या पयलीं तो हायवे रुंदीकरण करतना तो म्हाका दिसता तो कमी केला आनी आतां हेज्या पयलीं हांव येयलो जाल्यार एकटो कोण तरी क्रेट घेवन भरलेलो आंब्याची आनी कोण तरी भायलो हांवें म्हाज्या दोळ्यान पळयला. समजलें म्हणजे म्हाका दुबाव आसा की बाबा तो तेणें हाडून माती ओतल्या आनी हांगा गाडो जावपाचो आसा काय कितें. समजलें न्ही की हांव तुमकां वॉर्न कित्याक करता, हांगासर गाडो जालोकूच 40 वर्सान मागीर मोडटात आनी मागीर थंयसर बोबो आनी हुयली आनी रड सगल्यांची आनी तेंचे बाबडे ते पोटाचेर चला आसता आनी कितें. आतां हो कोण तरी भायलो समज कितें तरी हांगा फिलींग करून गाडो करपाचो आहा जाल्यार आयच्या आयज ताका स्टॉप करूंक जाय. पयलीं कोणी ओतयल्या, गव्हर्मेंटान ओतयल्या काय कोणी ओतयल्या ती इन्क्वायरी जावंक जाय. तेज्या उपरांत समज भायल्यान कोण तरी गाडो घालपाची तयारीन आसा समज जाल्यार ताका आतांच, कित्याक हायकोर्टाची ऑर्डर आहा की गाड्याक बीन आतां परमिशन गावची ना म्हणून रोडा कुशीक आहा तांकां. सो पयलींच तांकां हायवेच्या कुशीक ताका डंप केला पळय माती, ताका पयलींच तुमी कोण तो इन्क्वायरी करून हांगासल्या कावन्सिलरान तेजेर लक्ष घालचें पडटलें. समजलें. आनी ते कोणी डंप केला ती इन्क्वायरी करून तेज्याच कडसून ती माती काडून घेवंक जाय. कोण भायलो आसा गाडो घालपाचो आपल्या कोण करपाचें काम जाल्यार त्या कडसून ती काडून घेवं. कित्याक आतां हायवे फाल्यां चड हाडून उडयल्लेल्या हायवेच्या रोडाचेर पावपाची माती ती. समजलें. हांगासल्या कावन्सिलराचें लक्ष हांगासर लक्ष दवरूंक जाय, कळ्ळें न्ही. आनी आतां फुडल्या वर्सा इलेक्शन येता, मुन्सिपाल्टीचें इलेक्शन येता. समजलें न्ही. लोकांक विनंती करता की कावन्सिलराचें काम फक्त खळग्यो आनी रोड करपाचें न्ही, आपल्या वाड्या वयलेच करपाचें, तें करूंकूच जाय. त्याच प्रमाणे सगळ्या म्हापशान मिटींग जाता पळय कावन्सिलर मिटींग, तितून बऱ्या कामा खातीर म्हापशाकारा खातीर म्हापशाच्या सिटी खातीर आवाज उठोवंक जाय, बऱ्या खातीर तेंच्यांनी मिटींगाचेर तेजेर सोल्युशन काडूंक जाय. तसले तुमी कावन्सिलर निवडून हाडात फुडल्या वर्सा 2026 आतां कावन्सिलर हे आसतले तेन्ना. तिसरी गजाल हांव सांगूंक सोदता की आतां पावस ना, मे म्हयनो आहा आनी होणके रस्त्याचेर होणके तुमकां सगल्या कडेन आसा. तेन्ना आयज मे म्हयन्याच्या हितून ते पॅच मेकर काय कसलें मिशीन हाडलेलें तें आतां दिसा काय ना आमकां खंयसरूच थंय तें आतां तुमचे रोड रिपेरिंगाक लागात. कित्याक मागीर पावस पडलेकूच सगळ्याक धांवतले, आमी व्हिडियो काडलेकूच सगळे कडलेकूच तुमी धांवतले. थँक्यू.